मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां समेस्तांक कार्मेलीत ह्या जकांची नावी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्टाची 11वी तारीख, सद्या काळाच्या 19व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज माता आज भगवंत क्लारा ओंकार हिचें स्मरण करता. क्लारा आणि आसिसो फ्रांसिस दोगांय एकाच गांवची. आसिसी गांवांत ती जल्मल्ली आणि फ्रांसिसाची जिणी पळोवन क्लारा प्रेरीत जाल्ली आणि तिच्या धाकटुल्या प्रायर ल्हानशा प्रायरच ती कॉवेंताक सेरवता. घरांत हांव तिका मस्त अडकळ आसली जाल्यारय ती फाटी येना. ताचे उपरांत तिची व्हडली भयण आनी तशेंच तिची आवय ती विधव जाल्ली त्या दाळा आनी ती क्लारा सांगाता मेळटा. आनी अशें सान फ्रांसीस एक नवी वर्द प्रारंभ करता आनी त्या वर्दीक पुअर क्लॅर्स दुर्बळी क्लारा म्हणून नांव आसा. भोव सुबीत जिणी भगवंत क्लाराची. दुबळ्यां खातीर दुबळी जावन जिवन एक बरी आध्यात्मीक जिणी ती जियेली. तेचें प्रेरण आमी घेवया आनी आंतरीक दुर्बळपणांत जियोंक भगवंत क्लारा आमकां आदार दिवनी म्हूण आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया. मोगाचें न्हू, देवाचें उतर नियाळ करूंक आनी ताचें ध्यान करूंक पुरक जावन देवाचें उतर आमी आयकुया. आयचो नियाळ आमी वांजेलाच्या उतराचेर मांडून हाडटा. त्या देखून देवाचें उतर आमी आयकुया. मतेव 18 वळ 20 आनी 1 तावन अध्याय 19 एका पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 18 21 टू चॅप्टर 19 1. तोळ पेद्रून जेजूसाची येवन विचारलें, सोम्या म्हजो भाव म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बोगसयचे? 7 पावटी गे? जेजून ताका जाप दिली, 7 पावटी न्ही, बगार 7च्या 70 पावटी. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत, एका रायान 1 पावटी आपल्या साकरा लागचें लेक घेवंक कुशी पेली. लेक घेवंक धरलें तितलेंच खोरोडान देवें आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करून ताचे लागीं कांयच नासलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्यांक आनी ताचे म्हूण आसलें सक्कड विकूंक जाय म्हणून ताच्या धन्याची हुकूम जाली. तो वळतो साकोर धन्याच्या पांयांक पडोन, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हूण परत लागलो. धनी साकराचेर मोव वाडलो आनी ताचें रीण माफी करन ताका वचूंक सोडलो. पूण हो साकोर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकोर. ताणें हाका 100 रुपया देवें आसलें. हाणें ताका उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तो वळू तो सांगाती साकोर हाच्या पांयांक पडोन, म्हाका थोडी पुरसोत दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. पूण हो साकोर आयकना जालो. मात्र न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेन दवरयलो. घडयली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धन्यांक कळयली. तो व्हड धन्यानी आपल्या साकराक आपणा हुजीर आपोवन लावंक लायलें. नसच्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं पारतलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवेंय तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्ही. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवें आसलेलें तें सगळें फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसबाच्या अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजांत बक्षिना जाल्यार
म्हजो सगळींचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. इतलें उलोवन जातच जेजू गलिलियांतलो भायर सरून गेलो आनी योर्दान न्हंय पलतडी जुद्याच्या प्रांताक आयलो. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, बोगसाणें, फॉरगिवनेस कितले फावटी आमी आयकलां ह्या विशयांत. आनी आमी कितलेय प्रयत्न केला हेरांक बोगसूंक. पूण जायते फावटी म्हाका धरून सरसून आमी चुकता. हेरांनी आमकां बक्षिसय, हेरांनी आमकां समजून घेवंक जाय म्हूण चिंता शिवाय आमी हेरांक बक्षिसय, हेरांक हांवें समजून घेवंक जाय म्हणून चिंतचें भोव अप्रूप जालां, विरळ जालां. भोवशा सान पेद्रू ह्या काकाय एक एक्सेप्शन न्ही. ताका एक भगवान आसलें. ताणें कित्याक येवन विचारलें, ताचें फाटलें कारण कितें तें हांव जाणा. पूण तो येवन विचारता एका साद्या मनशान विचारलें बरें, सुम्या हांवें कितले फावटी बक्षिसय? एक फावटी, 2 फावटी, 3 फावटी आनी कितले फावटी म्हणलें एक संगणी आमच्या गांवांत आसा. अशें जाल्यार ती एक चिंता आलोचना पेद्रूच्या मोतींत आसली म्हूण दिसता. आनी तेंची ताप घेवन तो विचारता, सुम्या एक 2-3 फावटी बक्षिल्यार पावना गे. ताणें शिकूंक जाय न्ही. म्हज्या भावान शिकूंक जाय न्ही. आमी गांवांत म्हणटा पळय, सुण्याची शिमटी वांकडी, नळयेन घाल्यारय नीट जायना म्हणून. थोड्यांची शिमटी तशीच आसता, वांकडीच. खरी बटी चूक करतात. बेश्टें बेश्टें चूक करतात. आनी येवन माप मागतात. आनी तें माप मागलें थोडे फावटी आमकां कळटा तातूंत सार ना. हें बेश्टें, तोंडा उतराक सैलाप. म्हाका बक्षी, आय एम सॉरी. गळगळ्यान रडता, पांयां पडटा, तो दुसऱ्या दिसा तेंत. अशें जाल्यार पुराय येतना आमचो मांडो किरकीर जाता, तकली पिरी जाता, हिरार जाता. आनी आमचे सवाल सान पेद्रू बरयता आसतलें, बापा, सुम्या कितले फावटी बक्षिचें ह्या पिशाक? कितले फावटी बक्षिचें? ह्या मनशाक हांवें कितले फावटी बक्षिचें सांगा? कितले फावटी बक्षिचें? समजना हें ताका. ताका समजना गे. बक्षी तें सुकर नजोवन बक्षिचें, सुकर नजोवन समजना गे. हिरार जावन इसारलें सवाल न्ही आसूं पुरो जावंक आसूं की पुरो. पूण आमी हेंच सवाल आमच्या मतीक येता थोडे फावटी. पूण तुका, म्हाका आनी एकल्याक, हर एकल्याक पेद्रूक धरून जेजून आतां जाल्यार दिवची जाप तीत 7 न्ही बगार 7च्या 70 फावटी बोगसूंक जाय. सिंपल शब्दांनी सांगचें जाल्यार लेख ना. लेख दवरिनासतना बोगसूंक जाय. एक ल्हानशीं चिंता म्हज्या मतीक आयल्या मोगाचें. देवाचो मोग अपरिमीत आनी ताचें बोगसणय अपरिमीत. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो. कर्तबरीत कांतार आसा आमचे मदें. आकाशाच्या की वयर, धरणीच्या की गुंड, दर्याच्या की पोंदा. मोगाचेनो तितलो अगाध, तितलो विस्तार क्रिस्ताचो मोग, तितलेंच विस्तार, अगाध, गूंड क्रिस्ताचें बोगसाणें.
आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणो, जर देवान आमकां ताच्या मोगांत वांटेली जावन तो मोग हेरां लागीं वांटूंक आपयला जाल्यार तस्सो जेजू तुका आनी म्हाका आपणाचें बोगसानय हेरां लागीं वांटून घेवंक आपोवणें दिता. He invites us to love and also to forgive. बोगसाने आनी मोग एका नाण्याची दोन कुशी. आनी चूक ना. बोगसाने आनी मोग. खंयसर बोगसाण आसा थंयसर मोग आसा आनी खंयसर मोग आसा थंयसर बोगसाण आसा. खंयसर देव आसा थंयसर मोग आसा आनी थंयसर बोगसाण आसा थंयसरय देव आसा. आनी त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी हर एकल्यानी बोगसूंक शिकूंक जाय. मोगाचेनो मोग करूंक शिकूंक जाय. कित्याक सोम्यान शिकयलो मोग इन्स्टिंक्ट आमच्या जल्मांतल्यान आयिल्लो मोग न्ही. सोम्यान शिकयलो मोग विशिश्ट मोग, विशेष मोग. कित्याक तो आमच्या मोगाच्या कुटुंबाच्याक मात्र न्ही, इश्टमंतरांक मात्र न्ही, तो आमच्या वैरींकी मोग करूंक आपयता. त्या देखून तो मोग शिकोवंक जाय. तो आमच्या जल्मांतल्यान येना. इट इज नॉट इन्स्टिंक्ट. तशेंच हे बोगसानय इन्स्टिंक्ट न्हय. कित्याक कुटुंबाचें आमकां बोगसून इल्लोसो लाभ जाता. भुरग्यांक आमी बोगशिता. घोव बायले बोगशिता, बायल घोवा बोगशिता. आवय बापाय मदें बोगसाणें आसा. स्वाभावीक. पूण ताच्या किवर्तें कोणें आमकां दूख केलां पळय, चड दूख केलां, तस जाल्यार बोगशीत जाल्यार इट इज नॉट एन इन्स्टिंक्ट, इट हॅज टू बी इनकल्केटेड. तें आमी आमच्या काळजांत रोमोवंक जाय. आनी हाका सर्वांक मोगाच्या भाव भयणो दुसरी मेल फंक्त ना. संपूर्ण मोग केल्लो मात्र संपूर्ण बोगसूंक शकता. आनी त्या देखून आमी पळयलें कुरसातांव जेजूचीं उतरां, बापा तांकां बोगशी. ते कितें करतात म्हूण ते जाणात, कित्याक ताणें संपूर्ण मोग केल्लो. लव विदाउट कंडिशन, फॉरगिवनेस विदाउट कंडिशन. आनी आज तेंच आपोवणें तुका आनी म्हाका जेजू दिता. त्या देखून मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आमी मागया, कृपा आनी आदार आमकां दिवंक, बोगसाण्याची मोक्षांची आमी जावंक. तो आमकां राखूं दी, सांबाळूं दी, आदार दिवं दी. आमीन. भावन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसरनाका. म्हळ्यार अर्थ कितें? ह्या किर्तना मुखांतर किर्तनकार देवाची महान कृत्यां, ताचें प्रामाणीकपण, ताचें विश्वासीपण सदांच मोतीन दवरूंक आपयता. ते आमी विसरूं नजो. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार वा साल्मसावाच्या चरित्रेंत आमी एक नदर मारली जाल्यार देव सदांच विश्वासी आनी प्रामाणीकपणान चल्ला. ह्या देवाचें प्रामाणीकपण आनी विश्वासीपण अनुभव केल्ले आमी त्याच प्रमाणे विश्वासीपणान आनी प्रामाणीकपणान चलोवंक आसा. ही जबाबदारी आमकां आसा म्हूण किर्तनकार जागयता. तर ही चिंतना मोतीन दवर न्हू. आमी हें किर्तन आतां मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचीं कृत्यां केदींच विसरनाका. सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसरनाका. तांणी महोन्नत देवाची परिक्षा केली आनी ताचे विरोध ती रावली. ताच्या आज्ञांक तांणी पाठ केली. आपल्या पुर्वजां परी नीट वाट सांडून आडवे वाटेन ती गेली. सडील दोंडवा परी ती गातकी जाली. सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसरनाका.
दोंगरांनी कुरड्या देवाचें भजन करून तांणी ताका साळवयलें. मातयेच्यो मुर्ती पेटून ताका चिडायले. हें सगळें पळोवन देव कठीण रागान पेटलो. इस्रायलाक सगळोच काण्ण उडयलो. सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसरनाका. आपले पदवेचें स्थान गुलामपणान ताणें सांपडोवंक दिलें. आपले महिमेचें बिडार दुस्मानाच्या हातांत पडोवंक सोडलें. आपले परजेचेर ताचो क्रोध पेटलो. आपणे विंचून काडलेलेक तालवारीन मोरूंक सोडलीं. सर्वेस्पराची कृत्यां केदींच विसरनाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले. सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयज सुनियाळ दिल्ल्या मनदीक बाप जोकिम रोड्रिगस हांकां तुमचे नावी हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगतच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रतीक जावन फादर रेजिनाल्ड कर्मेलीत, एल्डन लोबो राजाजीनगर बेंगलोर टाउन, एस्टिन सुआरेस ऑकलैंड न्यूजीलैंड टाउन, ऑस्टिन डिसूजा विले पार्ले मुंबई टाउन, एल्विटा रीमा पिरेरा आलंगार मूडबिद्रे टाउन आणि विनीता मिरांदा बेळतंगडी टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां धराळ मापान तुमचेर आमी मागता. ते सांगता देवदीन थॉमस क्रास्ता काळसा मूडगेरे टाउन आणि देवदीन विन्सेंट रोड्रिगस संतेकट्टे उडपी टाउन हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां समेस्तांक एक अपुर्बेसो दीस मागता. पहिले परत मेळया. मोग असो.